नमस्कार आणि येवकार तुमकां गोवा 365च्या आमच्या सप्तकी कार्यावळींत रणमालें आनी आयचे रणमालें घेतात आमी ज्याचेर सद्याक गोंयांत भितरल्यान सगळें रणमालेंच खतखत्ता अशा विशयाचेर तो म्हणजे डेसेक्रेशन ऑफ रिलिजियस श्रायन्स, धार्मीक थळांची विटंबना, जावं ती हिंदूची जावं ती क्रिस्तांवाची धार्मीक थळांची विटंबना दिसान दीस जायत चल्ल्या. कोण करता कितें करता खबर ना. सकाळ उजाडटा तेन्ना नवो एक मॅसेज येता, एक खंय तरी विटंबना जाली, खंय खुरीस मोडलो, खंय कोणाचे नंदी मोडले आनी कितें. अशे तरेच्या गजालींतल्यान गोंयकार अक्षरशः अस्वस्थ जावपाक लागला. आनी ह्या गजालीचेर आमी हांगा चर्चा करपा खातीर हांगा जमल्यात. आमचे कडेन हांगा 3 मानेस्त आसात. तातूंतले पयले मानेस्त आसात ते म्हणजे हांगा एक सेक्युलरिझम मुखार व्हरपा खातीर आनी धार्मीक कलह पयस करून सगळ्या लोकांक भारतांतल्या गोंयांतल्या एकठांय दवरपा खातीर एक चळवळूच सुरू जाल्या, ती म्हणजे दक्षिणायन. जातूंत भितर साहित्यिकांनी फुडाकार घेतला आनी त्या गोंयच्या दक्षिणायनाचे अध्यक्ष, ज्यांनी फाटीं हांगा गोंयांत अखिल भारतीय कॉन्फरन्स पसून घेतिल्ली, ताचे गोंयचे अध्यक्ष दत्ता दामोदर नायक. दत्ता बाब, तुमकां आमच्या स्टुडियोंत येवकार. दुसरे आमचे कडेन आसात ते म्हणजे पयले हाजेर खरपणान निशेध करून खंबीरपणान मुखार सरली ती म्हणजे गोंयची चर्च. आनी ह्या चर्चीचें जें कावन्सील फॉर सोशल जस्टीस अँड एक्शन आसा ताजे एक जाळवणदार सोतेर डिसोजा, जे चर्चीच्या वतीन आमचे कडेन आज उलयतले. आनी तिसरे आसात ते म्हणजे भारतीय जनता पक्षाचे आमदार आनी ज्यांच्याच मतदारसंघा भितर, कुडचडेच्या मतदारसंघा भितर तांच्या फ्लॅटाच्या कुशीचो पसून खुरीस मोडलो अशी तरेची परिस्थिती जाली आनी ताजेर ते अस्वस्थ जाल्यात. ते कुडचडेचे भाजपाचे आमदार, सडेतोणपणान उलोवपी निलेश काब्रा. तुमकां तिगांयकय आमच्या स्टुडियो भितर येवकार. आनी निलेश बाब, तुमचे कडल्यान सुरू करुया, कारण तुमी सरकार पक्षा भितर आसात. दिसान दीस हांगा ह्यो घडणुको घडत आसात. पुलीस करतात, कोण म्हणटा CBI जाय, कोण म्हणटा पुलीस करता, कोण म्हणटा ATS जाय, ह्यो सगळ्यो गजाली चल्ल्यात. आनी तातूंत भितर अशी परिस्थिती की पुलीस पेट्रोलिंग आसतना पसून तुमच्या मतदारसंघा भितर पुलीस सकल आसतना शिमत्तरीत वचून सगळ्यो गजाली फोडल्यो अशी तरेची परिस्थिती जाल्या. कितें दिसता तुमकां ह्या सगळ्या गजाली बद्दल? ना, म्हाका एक्चुअली पयलीं कितें जातालें, BJP सरकार नॉर्मली एक आसता की BJP सरकार करता आसतालें. आतां सरकार BJPच आसा म्हणजे स्वता BJP सरकार करचो ना. नॉर्मली कितें जाता, कम्युनल वायलन्स ऑर इन्स्टिगेटींग ऑफ कम्युनलिझम BJPची घालता. आतां सरकार गोंयांत BJP आसा, सेंट्रलाकूय BJP आसा. आतां कांय इलेक्शनां ना, कितें तरी लोकांचे चळवळ चालू करपाक आनी खंय तरी सेंटिमेंट ऑफ पोलरायझेशन वोट वा अशें कितें ते स्टेटमेंट करीत आसता कोण नाल्यार कोण, हें ना. सो नाव रियली देर इज समथींग ऑफ फेनेटिझम. आयदर दॅट पर्सन इज गॉट सम भितरल्यान कितें तरी खंयचे हेजेर राग आसतलो, ते ग्रूप जो तयार जाला. कित्याक आतां हे चालू आसा. पुलिसान पळय म्हाज्या मतदारसंघान 2 दीस पयलीं 2 फुरीस मोडले. मागीर रोखडे म्हजो बर्थडेचे सेलेब्रेशना दिसाक रातचे सिमेट्रीन भितर सरले आनी खूब डॅमेज केले. पूण दीस ऑल्सो हॅपन 5 years बॅक. आफ्टर आय वन द इलेक्शन 5 years बॅक, जस्ट हॅड अ स्मॉल पार्टी आनी ऑन द प्रिवियस डे ऑफ द नायट ऑफ द पार्टी इट वॉज ब्रोकन. सो म्हाका पर्सनली दिसता की एवरी एरिया इट इज, आय थिंक इट इज अ डिफरंट मायंडसेट. जशें नॉर्मली कितें जाता, म्हजे पयलीं जेन्ना मोडले 2 फुरीस मोडले तेन्ना आमचे एक ओडार हांगा एक घुमटी आशिल्ली, थंय डिस्कशन केल्लें. सो इट इज नॉट अगेन्स्ट अ सिंगल रिलीजन. आय फील, आय डोंट नो, मे बी इट इज द क्रॉसीज आर मोर, मे बी द घुमटीज आर लेस. नंदी बैल तुमी सांगले भशेन दॅट डिस्कशन. सो सम सॉर्ट ऑफ फेनेटिझम वीच इज कम टू डिस्टर्ब द कम्युनल हार्मनी वीच इज देयर इन द स्टेट. आनी दॅट इज माय पर्सनल फिलींग. आतां हांवें पयर स्टेटमेंट केला की इफ द पुलीस आर नॉट एबल टू फायंड टील द मंडेच्यान असेंब्ली, ट्युजडेच्यान असेंब्ली सेशन चालू जाता. सो दॅट इज द टायम आय विल टेक प्रॉपर एक्शन अँड आय विल पार्ट ऑफ द गव्हर्मेंट, आय विल ब्लेम देम अँड आय विल सिट इन द धरना टील दे फायंड सोल्युशन टू दीस प्रॉब्लेम्स. ओके, तुमी धरणाक बसपा सारकी परिस्थिती येवची न्ही अशें आख्खें गोंय मागता, इतल्या खातीर की ताचे पयलीं सगळें थंड जावचें म्हणून. सो तरी बाब, तुमकां कितें दिसता, चर्चीन एक स्ट्रॉंग स्टँड घेतला ह्या गजालीच्या बाबतींत निशेध करतना, त्याच बरोबर कोण तरी एक डिझायन, देर इज सम डिझायन अशे तरेचे पसून म्हणला. वॉट डू यू फील? हे सगळे जे घडणुको घडटा, यू हॅव टू टेक इट बॅक इन टायम. इट इज नॉट एन ओवरनायट फिनॉमिनन दॅट इज जस्ट टेकिंग प्लेस अँड यू कॅनॉट लूक इट इज अ वन ऑफ इन्सिडंट. ओके, we have to take the history, we have to take the ideology of a particular political party and its affiliate organizations. कितें आसा तशें गांधीक assassinate केलो आनी मागीर everyone distanced themselves from Godse. 60 years later they are garlanding Godse as a hero. Okay, the same people. So there is a history and there is a pattern which we have to take. Goa also, we cannot look at this as a one-off incident.
there may have not been a full-blown attacks on religious institutions or hitting or killing, but there has been an underlying simmering on religious lines. We have seen it during the opinion poll, we have seen it during the Konkani medium of instruction issue, you have seen it on the Konkani language lipi. या हाचेर आमी पळयलां तें. So from time to time this simmering and this sort of polarization has cropped up, and there are people fishing in this. Understood? So it is not a one-off thing, and this whole thing of saying no, we are in power, or today it cannot happen. This is we have to see that BJP is not in isolation. It is a part of a larger ideology and organization. It is just a political wing. So we cannot distance BJP from this whole thing. ओके, उलोवया आमी ह्या गजालीचेर. दत्तबाब, तुमकां कितें दिसता की हो इशू आनी हातूंत भितर कांयच कम्युनल वा कसलेंच कांयच ना, दक्षिणायन कंप्लीट वोगीच आसा ह्या गजालीचेर? ना ना, दक्षिणायन वोगी ना. म्हाका दिसता कितें की एक जर खुरीस आसूं किंवा नंदी आसूं, आमी धरतात की ही एक सिंबॉल, ही एक प्रतिकां, आनी डेफिनेटली एक सेक्युलरिजमाचें एक जें फायबर आसा, एक जें वस्त्र आसा तें पिनपाचो एक कॉन्शियस एफर्ट हांगा चल्ला, आनी हो कितले दिसाच्यान चल्ला. आनी आमकां चड वायट दिसता ही सिंबॉल्स जी पळय उद्ध्वस्त जातात, ताजो विध्वंस जाता, ही वायट गजाल, ताजो आमी निशेध करतातच. पूण ताज्याय परस आमी लोकांचो पयर निलेश बाबाक हांव पॉयंटेड क्वेश्चन विचारता. ताजे पयलीं कांय दिसां पयलीं साध्वी सरस्वती आयली, तिणें एक पॉयंटेड एक स्टेटमेंट केलो की जे बीफ खातात, गायचें मांस खातात, आनी आमी जाणात कॅथलीक आमचे भाव गायचें मांस खातात, हिंदू लोक गायचें मांस खातात, देर इज नो हें, तांकां फाशी दिवची. आनी मोदीच्या राज्यांत आज जालां, कितलेशा लोकांक बीफ खाता म्हणून मारल्यात, अश्यो केसीस जाल्यात. म्हणजे आमकां चड वायट दिसता ह्युमन बिंग्स वीच इज अ फॉर्म ऑफ गॉड, तांकां मारतात, तांचो विध्वंस जाता, वीच इज अ मोर डेंजरस फॉर्म ऑफ कम्युनलिझम अशें म्हाका दिसता. म्हणजे ही बियां BJPन रोयल्यांत किंवा ताजी मदर ऑर्गनायझेशन जी पळय आसा RSS, तांणी रोयल्यांत आनी तांची फळां ह्या अशे रुपान आमकां दिसतात. म्हणजे क्रॉस मोडप, नंदी मोडप, हाज्याच्या की मनशांक मारप हें मोर डेंजरस अशें म्हाका दिसता. आनी थंय साध्वी सरस्वतीन जेन्ना पळय फाशी दियात बीफ खातल्यान, तेन्ना जर निलेश बाबान सांगिल्लें आपूण धरणी धरतलो, हांव तांकां चड कॉंग्रेच्युलेट करतलो आशिल्लो अशें म्हाका तांकां सांगचें अशें दिसता. आतां कितें आमच्या दत्तबाबान दोन गोश्टी सांगल्यो की सेक्युलरिझम कॉन्ट्री टेर अपार्ट करूंक सोदता. साध्वीक मदीं हाडली ही बरी गोश्ट. हांवें ऑलरेडी निशेध केल्लो स्टेटमेंट म्हजो आशिल्लो, ते कवर करून म्हाका खबर ना, दत्तबाबा खबर आसा जाल्यार हांव आजुनूय सांगता, इन गोवा दीस टायप ऑफ एलिमेंट्स आर नॉट वॉन्टेड, एंड दीस टायप ऑफ एलिमेंट्स शुड बी डिस्टन्स फ्रॉम गोवा. Then why are you not telling your party? I have already told, statement आमी केला न्ही. See, forums are there. See, party today, there are two parts in the party. I am part of a government and party organization is separate. आता दोगूय BJPन हें केला म्हणटा. See, normally what happens is polarization जेन्ना करता म्हणटा पळय polarization, it is for a purpose. इलेक्शना पयलीं हिंदू वोट polarization. हांव कॅथलीक BJPन आसा. हांव म्हजे मतदारसंघात जेन्ना इलेक्शन आशिल्लें, आमचे एक फॅक्शन जे आमकां नॉर्मली ब्लेम करता BJPक, ते फॅक्शन वॉज एगेन्स्ट BJP आनी सारके तेंच्या रिलिजियस इन्स्टिट्युशनान BJP नाका म्हणून, हांव कॅथलीक जावन रिलिजन नाका म्हणून ते कितले पोलरायझेशन करूं सोदताले? दिस इज माय क्वेश्चन. आनी म्हाजे कडेन प्रूफ आसा. इफ रिक्वायर्ड आय वील ब्रिंग द प्रूफ एंड आय शो इट टू एवरीबडी. म्हजे जे आशिल्ले, सो आय एम सेईंग ईच वन इज ब्लेम. सी आतां तुमी कंटेस्ट नाही करताले. हांव कुडचरे मतदारसंघाचेर परचें इलेक्शन जालें म्हजें 2000 कंटेस्टूय केलें तांणी. कंटेस्ट केला न्ही, दे मेड स्टेटमेंट्स. इलेक्शनाचो हें करप नाका. आतां पळय तुमचो अध्यक्ष आयलो निलेश बाब, अध्यक्षान एक स्टेटमेंट केलो, तुमकां हांव दुसरें विचारता. अध्यक्षान अमित शहान, नॅशनल अध्यक्षान ताणें रिस्पॉन्सिबल एज व्हडलो अध्यक्ष, ताणें स्टेटमेंट कितें केलो? इट इज हिज शियर इग्नोरन्स. ताणें स्टेटमेंट केलो गोंयांत काव स्लॉटर was there from so many years. No. He doesn't, let me complete.
ताका डिफरन्स खबर ना त्या सभाग्याक कावस बॅन ऑन काव स्लॉटर अँड बॅन ऑन बीफ हातूंतले डिफरन्स खबर ना. तुमकां खबर आसा जाल्यार आय डोंट नो. देर इज आय वील टेल यू द डिफरन्स. Cows ban on cow slaughter is right from the day constitution was formed. What is ban on cow slaughter? जी पळय मिल्किंग काव आसात, दूध दिवपी आनी पाडकां आसात आनी जो पळय बैल आसा जो एग्रीकल्चर ऑपरेशनाक वापरता ताका मारचो न्ही हें कॉन्स्टिट्युशनाक बरयलां. कित्याक आमकां एग्रीकल्चराक आनी दुदाचे इंडस्ट्रीक ती जाय. पूण ज्यो भाकड गायी आसात ज्यो जाणट्यो त्यो मारच्यो हें हाका हें आसा. दॅट इज द बॅन ऑन बीफ जी बीजेपीन आज हाडल्या, जी सुप्रीम कोर्टान पयर काडली. हें काडलें आता फक्त हें डिफरन्स अमित शाक काव उरोंक ना. आता तातूंत बफेलो हाडलो समजलें न्हू. हें कितें चल्लां? इट इज अ लार्जर डिझायन. इट इज नॉट जस्ट ती कितें आसा निमतां सोदपाचें. आतां तुमी गोंयांत एक सांगता तेवटेन तुमचो नॉर्थ इस्टाचो MP वेगळें सांगता ना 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 आमी हांगा बीफ बॅन आमी हांगा लागना. बट निलेश बाबान एक पॉयंट केलो आनी दॅट पॉयंट ही वॉज मेकिंग की हे लोक जे आसात जे लोक तांच्याय अगेन्स्ट आशिल्ले तांच्या अगेन्स्ट जाल्ले आनी थंय खंय तरी तांचो भितरल्यान राग आसा. निलेश बाबाचो टॉपिक आज पळय डिस्कशन चल्ला. तुमी कोणा पॉयंट आउट करता? हांव पयलें विचारता हे इश्यू दोगूय आमचे बाबा दत्ता आनी सोतेर खंयचे खंय पावता. पळय बीफ बॅन इज नॉट द इश्यू ऑफ टुडे. बीफ बॅनाचेर उलयता जाल्यार बीफ बॅनाचेर उलय, हांव उलोवपाक रेडी आसा. आज आसा द इश्यू इज टुडे इज अबाउट द डिस्ट्रक्शन ऑफ रिलिजियस. You cannot look off at one in larger picture. If you are going to give me to talk, हांव उलयता. If you want to talk, then you speak and then I will talk. So, Bab, see, don't try to shout over somebody else and try to push your point. No, that is what your CGI has been doing for last so many. I am a Catholic and I am very much against it. You want to say something, you say, then I will say. You tell me what you want to say. You say, I am not stopping. So, you are interrupting in the middle. See, what I am trying to say, you make your point. My point is very much simple. There are two issues. One is what is happening in Goa right now is the issue which is very, very sensitive. It has happened in my constituency and कालू परतून लोटले झाल्या. It is continuously happening. Now, who are these people? See, we have to work towards together. Don't blame each other. Each society is responsible for these things. आता पळय तो साध्वीचो इश्यू हाडलो तेणे. तो म्हणटा दत्तबाब म्हणटा की तुजो नॅशनल लिडर येयलो आनी काव स्लॉटर. That is a different discussion. Let us focus on what we are discussing. Okay, what you are saying my about focus is that we should all be together. Don't blame each other. What is the reason it is happening? We have to find out. आता इफ यू फील दॅट बिकॉज अमित शान केलें की बीफ बॅन केलें म्हणून लोक आतां मोडपाक लागले. इज दीस द क्वेश्चन? करेक्ट. इज BJP इन्वॉल्व? दिस इज फर्स्ट क्वेश्चन which you have to ask Soter and Bab Datta. That is the first question I am asking them. Second question is if they are making allegation, so they should be more attentive and be show where it is happening. Correct. He has asked you one question, Datta Baba and Soter Bab. Is BJP involved in this? Are you saying this? Let them say like BJP is in government today. Okay. And what Datta Bab has clearly said, people have been coming and making inflammatory statements. There is a history of Margaon bomb blast. There is a history of this Kalburgi, which was finally traced to certain elements. BJP is not part of that organization. BJP is not part, but since BJP is in government, okay, now you tell me when any anti-social work crime takes place. No. Hanga question is simple. That is BJP doing all these things? That is the question. BJP is in the government, and these people are encouraged to do it because BJP is in government. You didn't find. म्हाका सांग तेणे पळय BJP डायरेक्ट ब्लेम केले न्ही. 2005 कुडचड्या मतदारसंघात काँग्रेस गव्हर्मेंट आशिल्लो. 2005 प्रताप सिंग राणे आशिल्लो. द ओन्ली कम्युनल रायट्स जे कुडचड्या जाल्ले तुमकां खबर आसलें म्हाका खबर ना. तेन्ना काँग्रेस गव्हर्मेंट आशिल्लो. तेन्ना कोणे करपा लागले तेन्ना म्हणजे सोतऱ्यान करपा लागले. The question is don't go to 2005, go to 2001. एका जाय तशें वचपाचें. Go to एका जाय तशें वचपाचें. I am asking you, you are blaming the BJP government. You are saying that the BJP government is responsible. I am asking you equally in 2005 when Congress was in the government, the worst communal riots happened in Goa, in Kuchare. It was there for last 3 days. What was the Pratap Singh Rani government doing there? Go to 2001, where a prayer house was burned. May I answer your question? Please tell me. Isolation. So there, I'll answer his question. Let us not raise the voice. You are saying, तुवें सांगलें की BJP government सत्तेर आसा. Now any such action जेन्ना पळय अशी घडणूक जाता
This is frustration of the people against the government. They have expressed. Exactly, that is what he said. Yeah. हांव तेच की सांगता. भितरल्यान कोणाचो तरी भितरल्यान राग कोणालो आसा. दिलेश बाब भितरल्यान कोणालोय तरी राग आसा आनी म्हाका दिसता की गव्हर्मेंटान बीफ बॅन घालता. गव्हर्मेंटान म्हणजे तुमच्या पार्टीचे कोणी तरी कोणी तरी सांगता, RSS सांगता, साध्वी सरस्वती सांगता बीफ बॅन घालया. कोण म्हणटा ना काव स्लॉटर, कोण म्हणटा हे. हाजो कोणाकय तरी राग आसा. तुमच्या गव्हर्मेंटाचे लीडर हांव मान्य घेता. I agree on this point. But this is the way he has put it. I would And not I agree on may this say, point. see, if he, now let us since the time is short, so let us go to solution, because as you said we are all Goans and we should be on one side. What is the solution? Solution should be, you should tell your leaders not to make such inflammatory and communal statements. now which leaders made comment? Leaders म्हणजे अशी जे कोण leader leader? येतात. माझे BJP चे leader कोण Affiliate आहे? organizations. कितले leader Affiliate असतात? So he is organizations. pointing out at Amit Shah's statement Either one. on cow slaughter, which is already existing, that he is linking to beef ban and mixing up two issues and confusing the people. That is what That he is is what saying. I am saying. No, Datta see, Very Bab- have not been done. Datta I Bab- will explain to you Datta what Bab, Amit Shah said. Certain BJP representatives sitting on certain religious platforms or this thing. Now, when it comes, you say, no, I'm in government. When it comes, you suddenly bring up religion. There you are as a proud this. Okay, for me, actually, I may be a Christian, but for me, I have mingled, and more of my people have been interaction has been with Hindus. To this thing that I am often accused, okay, by my own community that I am pro-Hindu. So this is not the thing. The question is, you should have one stand. Okay, if there are certain groups which are fanatic, you should not go and grace their functions. You are there. When it comes, you say, no, now let's speak. When we are in power, you say, okay, let us all unite and talk. When you are in opposition, you don't see any question of unity. You attack the government in power. Yeah. हो पळय सांगता पळय सत्तर बाब सांगता पळय. हांव एक विचारता, इन कॅथलिक्स, तो क्रिस्तांव न्ही, हांवूय क्रिस्तांव. इन कॅथलिक्स, Christian religion, there are how many factions? How many factions are there? Some believe that Cults. Sects. No, some believe that the Mother Mary is not part of the religion. Some believe in something else. Some believe don't in idol worship. There are so many of them. Okay, in Goa, it is more Roman Catholic. Now, 85% of the people in Catholic religion will be Roman Catholic. Can you stop them from? Can you stop the other Christians from believing and not believing? Same way, when you are when BJP is a wing, there will be so many people who will make statements. It is our duty to correct them. What he is trying to say? Why are you going? I am a MLA. I am a MLA representing a constituency. When I am called, I am a Catholic. I don't like to go in a different sects. I am a Roman Catholic. No, let me finish. Don't interrupt. When I am a Roman Catholic, I want to go to Romanism. I believe in my religion. But when I become an MLA, if somebody calls me for a function which I know is not correct, they are not sit in my religion, my conscience, that means I should not go. I represent the people. So anybody calls me, I go. What he is saying that you should stop going to functions called by these people. Okay. What he is saying, maybe what Datta Bab is saying that cow benacha slaughter, Amit Shah's statement केलो की 1978 cow ban आशिल्लो. He explained properly that what is cow ban. Cow ban is correctly, there are two things in cow ban. One is the productivity in agriculture, but there is nothing written that after that it should be killed. बरेले आसा. अरे और तू तो और घेता दत्ता बाब ना. तू तो और घेता. तू तो और घेता. तिचे बरेले आसा. हा विचारता संदेश बाब. So what are you saying? Should not be killed. तू एम्पायर. तू म्हाका सांग जो बुक आता बरयता. What are you saying? अर्थ तो सेपरेट करता, हांव सेपरेट करता, तो सेपरेट करता. 1978 एक्सेप्ट केला की काव बॅन आसा. ते बरयले आसा. ते बरयले आसा की आफ्टर एजिंग ते मारपाचे म्हणून बरयले आसा. I think we are trying. I am against it. No. We are trying to divert the issue. We are trying to divert the issue. First and foremost, निलेश बाब मार्ची न्ही म्हणून बरयल्ले आसा. ना बरोबर ना. तू कितें सांगता? अमित शाह बरयल्ले ना अमित शाह स्टेटमेंट केलो. अमित शाह ना तुवें कितें म्हणलें? अमित शाह स्टेटमेंट केलो 1978 एक काव बेनाचे गोंय आशिल्ले म्हणून आनी अजूनय आसा. But in that statement you said that beef ban. See, don't. That is not same as beef ban. ban. But what I am saying, before you take over, I take only one thing. See, I am against the statements made by certain fundamental dividing the society. Let me make my. That is important. That is important. Let's come to that. Whether I am BJP or I am anybody, I am an individual. personally, I am individual.
I may come from a BJP party, I might be from a Congress party. But today's society, in today's society, we have different religions, different sects, different people. We all have to go. We can't, the people used to blame Mahatma Gandhi and Jawaharlal Nehru for dividing, for his India into Pakistan and Bangladesh. Who is to blame? Let me finish. You need to question that. Exactly, I'm coming to the point. Let him finish. So what I am saying is, I am not, even if I am taking the stand of my party, I am not for banning on anything. It is, this country is for me, for everybody. My forefathers were converted, I don't know who, I don't know how many generations back I was coming. I am very proud of my religion and I will continue my religion. Nobody can convert me because I am educated. But So what has happened in the past? Let's एक minute. Let's come to, we have discussed almost for 20 minutes we are discussing this. But आम्ही अजून main issue चेर येनात, which is a desecration issue, which is where religious shrines are getting damaged आणि कोण तरी ते करता आणि ताजेर कांयच जायना. ह्या गजालीचेर तुमकां कितें दिसता? Larger design I can understand. When we have spoken about it, larger design खंय तरी ह्या सगळी गजालींतल्यान जातात. But right now in front of us, this is the issue. ह्या इश्यूचेर अशे तरेन चल्ल्यार कितें जातलें? What do you feel about this? And what needs to be done? I have already made my steps now clear. let us go to a different. No, that's not. I'll just reply, then you can take. I have made in म्हणजे कुचड्यार म्हाका दिसता सगळ्या परस डॅमेज जाला कुचड्यार माझ्या मतदारसंघात. Correct. हांवें स्टेटमेंट स्ट्रेट सांगला. सरकारान माझे पळय CCTV माझे 63 कॅमेरा हांवें 3 वर्सां बसयल्ले. ते अर्दे चालू आसा, अर्दे चालू ना, बंद पडला. आतां हांवें म्हजे पर्सनल लेवलाचेर हांवें ऑलरेडी म्हज्या कोणाक मनशाक चालू करपाक लायला, रिपेर करपाक खंय जाय. बट वॉट आय एम डुइंग टुडे, वी शूड फायंड मेकॅनिझम्स बाय द पुलीस. पुलीस पळय पयलींचे, आतां जे पुलीस जे जाता कॉन्स्टेबल, ते म्हयन्याची 1 तारीख जाले पगार सुट्टा. आणि पयलींचे मे बी फर्स्ट ताका एक जॉबाचो इंट्रस्ट आशिल्लो थोड्यांक, पूण आतां 90% ऑफ द पीपल वॉन्ट सॅलरी ऑन द फर्स्ट. दे नॉट बॉदर, नॉट ओनली पुलीस, एनी गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट which they will both agree. So there is no dedication of work. Ultimately, whose responsibility it is to find these people? It is the department of the police to do. So we should enforce the police with modern gadgets, modern equipment, and try to bring a surveillance system who they can tackle. ते हाडपाक वर्स वतले निलेश बाब, तोपर्यंत चलत रावतली ताची ना. कितें? पण आता पळय म्हज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आता IRB पेट्रोल घातला कालच्यान पोरच्यान. आता रातचे सगळ्यांक भोंवता, सगळ्यांक बंद करता, सगळ्यांकडे घेता. बट स्टील then there will be some, see, individual person coming on a bike, you require, माझ्या मतदारसंघात येदो असो गण दिसता म्हाका तो इतले आनी इतले बरे हँडल आसतले. ते खंय घालता तो पुलीस कितें फिजिकली. आतां सतर बाबा वयतलो, फाल्यां सतर बाबा हाडले आनी फिजिकली चॅक केले जाल्यार ते मागीर तेजेरूय उलोवपाक लागता. दिस इज गण घेतलो म्हणून, हांवूय घोणान काम करता आनी गण कसोय मारलो म्हणून उमको इफेक्ट तुका 10 धपके मारप आनी 1 धपको मारप ट्रेनिंग आसता. These are trained people. Let me speak. These are trained people. Okay, so let us not blame the police. Secondly, if the police don't take a particular angle, because finally police are accountable to the Home Ministry. Okay, the political influence on the police is also there, and if the police don't take a particular angle, okay, they will never arrive at the truth. तो कळो एक मुद्दो एकूच उरलो निलेश बाब. एक जो तुम्ही सुरवातेक काडिल्लो तो मुद्दो परत हांव मुद्दम काडटा. तुम्ही सांगला कोणाक तरी भितरल्यान राग आसा आनी तो मनीस हो राग काडटा. ते लोक कोण हे भितरल्यान राग आशिल्ले? इट कॅन बी फ्रॉम एनी कम्युनिटी. तो राग म्हणटा पळय सरकाराचे ते बीफ बॅन आनी कितें आहा तो, आनी कॅथलीक कम्युनिटी सांगता, मुस्लीम कम्युनिटी सांगता, हिंदू कम्युनिटी सांगता, खंयचे कम्युनिटी जावंक शकता. सो वी हॅव टू गो टू दॅट. बेसिकली दीज आर नॉट, हांव पॉलिटिकली उलयना. these are not political parties. These are religious fanatics. I don't know. See, these are individual frustrated people. I don't know how the these are not frustrated political people. Are they individuals or it is an organization? He is saying it is an organization. हांव काल म्हजे जे चर्चेक आमी बसले, म्हजे हांव सांगता कुचड्या मतदारसंघाचे सांगता, बाकीचे म्हाका खबर ना. म्हजे पयलीं हे जे सिमिट्रीन फोडला ताचे 2 दीस पयलीं 2 क्रॉसाचेर हातोडी मारली. गन येदो असो गन कळटा, आमकां कळटा तेणें केलें, तेणें पळोवन हांव सांगना. आमचे येदो असो गन घेवन ते मारला आनी ते फुटला आनी आमकां कळटा. ते आतां रिपेर केले, 2 फुरीस ते रिपेर करता, ते सूट केले. सिमिट्रीनू तशेंच केलां, तुका कळटा न्ही. ते आमचे ते हाडान दवरता, तेका ग्रायंड करता ना. हांव सांगता, इट इज अ स्मॉल हॅमर विच विथ अ फोर्स कॅन ब्रेक. ना एक वन इश्यू इन दीस. टुडे वॉट यू आर आस्किंग मी इज हू आर दीस पीपल, हू कूड बी दीस पीपल. आतां म्हाका आनी कुचड्या आमी बसले तेन्ना वॉट वी फावंड आमचे बरे मागपी, देर आर 2 टायप्स ऑफ पीपल हू आर अटॅक्ड. वन इज दॅट फुरीस म्हणला तो सेपरेट ग्रुप, and one who has done the symmetry is a total different element, because it has been targeted even 5 years back. It has been targeted in such a way that माझ्या बद्याचे पयली to show that I am not part of it.
5 years back also. That's what we feel. I am not saying the police feels or anybody. Maybe Satyabab may think something else. But there are two groups who are doing. One is doing in all courses. And काल माझा incident झाला तो हो separate group. There may be 2 or there may be 3 even. I agree with you. But the question is, it is not happening. It's an organized, well scripted. It's a well scripted hit. Fine. Somebody has organized. Somebody has well scripted. Somebody has done it in a very with larger design आणि किती. असले वेळार गोंयकारांनी तो आमदार जाऊं ते चर्च ऑर्गनायझेशन जाऊं ते दक्षिणायन जाऊं वा आणि कोण जाऊं इंडिव्हिज्युअल्स जाऊं हेमा सरदेसाय हेज टेकन इनिशिएटिव्ह लोहिया मैदानाचेर सगळ्यांनी मिळून पीस रॅली घेवपाची एक रॅलींग काम जावचें ना हे जावचें ना असले वेळार सगळी गोंयकारांनी कुशीक दवरून कितें करपाची गरज आहा म्हाका दिसता न्ही सगळी ओगीच आहात ना म्हाका दिसता न्ही जे तुमी सांगता हेमाबाई हांव मानता ती दुसरी गोष्ट पण म्हाका दिसता न्ही वी शूड बी मोर विजिलंट एज सिटिजन्स एंड आमचे खुरी आसा वा आनी कितें आसा हें आसा देवडी आसा कितें आसा वी शूड बी विजिलंट अमॉंग्स आवरसेल्फ एंड वी शूड ट्राय टू फायंड आउट दॅट्स व्हॉट मेन म्हणजे कितें ते मोडप कित्या खातीर ते मोडपा खातीर न्ही ते मोडून सोसायटी डिवायड करपा खातीर करेक्ट सो सोसायटी डिवायड जावची ना हें दाखोवपा खातीर कितें करपा जाय आमी सगळे आमी आतां कुचराड आमी केला ना आमी म्हाज्या मतदारसंघान हें जातरी वी हॅव आमचे आख्ख्या सगळ्या लोकांक इन्वॉल्व करना विदीन द वॉर्ड आमी केला 8-10 जाणांची की वी टेक टर्न्स इन गोईंग एंड सीइंग एट टाइम सी after doing that also vigil long term solution लोकां भितर लोक डिवायड जावचे थंय लोकांनी युनायट जाता आमी युनायटेड आसात हें दाखोवपा खातीर कांयच कोण करना why is that but कितें करपाक which Hema Sardesai and these people are doing that is that we level are together we will not get disturbed with this our unity will remain आज वेळा रायट्स जाल्ली तेन्ना लोकांनी पीस रॅलीज काडिल्ल्यो कुडचड्यां भितर don't you think it is required everywhere in Goa and nobody is doing anything about it. It is required. Let us. I will take it up from you, and maybe I will do one. No, and almost 1 week has almost passed now since the first episode has taken place. Okay. We are still talking, and the CM is saying we'll do Google mapping. To trace the culprit. No, that is okay. I am my at a question different point here. By now, the police should have raided places which are known to breed such elements. It is there. Okay, fine. By now, you're waiting till all evidence is gone. Then after 1 month, you will go there. Nothing you will find. I am still on a different point because we are ending this whole thing. What is the message you want to give, and what is the initiative you want to take in these things? My message for Goans is to understand the history of this communal ideology that has been infiltrating into this state. Okay. Today, internet is full. Learn what is going on. Then you will understand. This is an undeclared war against certain sections of society. Okay. It's a well camouflaged war. So it is not so simple. What do you feel? त्यांचे जे स्टेटमेंट केला इट इज आय थिंक दॅट दे हॅव बीन डुईंग बिफोर द इलेक्शन्स ऑल्सो दॅट इज फॉरगेट आता हांव कितें म्हणून सोदता हांव करता वॉट यू हॅव सजेस्टेड दॅट पीस रॅलीज with all communities going and making whatever candle march or everything together, addressing everybody, saying whatever you all do, we are together, will give a correct sentiment to the people, and these elements may feel that doing this is not going to divide them. So this is what is required, as you suggested, that we all communities, all whatever communities get together in certain areas where these things happen, make a peace dharna for half an hour, candlelight, and show. And press should cover, you should cover this dharnas and show to everybody that this, whatever you all do, we are united. म्हाका दिसता आमी जे पळय गेल्या नोव्हेंबरांत सुरू केल्लो तो लढो धर्मांधते विरुद्ध कम्युनलिजमा विरुद्ध तो सुरू दवरपा जाय आनी गोंयचो समाज जो which believes in the peaceful society that should continue. ओके हांगा खुबशी चर्चा जाली आनी ही चर्चा जायत रावतली कोणे केलें कितें केलें कित्या खातीर केलें कोण आसा हाजे फाटल्यान लार्जर डिजायन लार्जर ऑर्गनायझेशन कोणाचो कितें हेतू पॉलिटिकल हेतू फॅनेटीक हेतू हे सगळी जरी आसले तरी शेवटी आमी सगळे गोंयकार आसात आनी गोंयकारांनी एकठांय घेवन हें करपाची गरज आसा सांगपाची गरज आसा की कोण तरी खवदळ घालपाक सोदता कोण तरी आमकां डिवायड करपाक सोदता जाल्यार तो डिवायड जावचो ना सादी गजाल लोटले जो एक खुरीस मोडलो वांशेचो खुरीस आशिल्लो तो खुरीस क्रिस्तांवाचो हिंदूंनी वचून रिनोवेट केल्लो असली तरेच्यो कितल्योश्योच
गजाली आमकां मेळटात आनी त्यो मेळत रावतल्यो. ही युनिटी मुखार दवरपा खातीर आनी एकठांय दवरपा खातीर आनी घट करपा खातीर आमी म्हाका दिसता सगळ्यांनी मुखार सरपाक जाय. ती सरपाची गरज आसा आनी त्या बाबतीत कोणूच हांगा ना म्हणचून हांव. त्या दृश्टींतल्यान तुमी सगळे कितें तरी इनिशिएटीव घेतले, दक्षिणायन घेतले, BJP बी घेतले, चर्चीय बी घेतले, अशी आमी अपेक्षा दवरची. आनी हे जे कोण उलो मारनाका आमी सगळे एकठांय येवन आमची युनिटी दाखयतले, जातूंतल्यान जे कोण तरी आमचे भितरली युनिटी फोडपाक पळयतात ती फुटची ना हाजें आमकां खंय तरी प्रत्यक्ष रस्त्यार येवन तें दाखोवचें पडटलें. ते दाखयतले अशें आमी अपेक्षा दवरतात. तुमी ताचे खातीर आमी इनिशिएटीव घेतले अशी अपेक्षा दवरतात. तुम्ही सगळे आमच्या स्टुडिओ भितर आयले आनी ह्या ल्हानशा डिबेटींक वांटो घेतलो ताचे खातीर तुमचे उपकारी. पळयत रावात गोवा 365 आनी रणमाले.